back to Ingwa News. In a heartfelt tribute to Goa's brave freedom fighters, the families of 12 martyrs were honored during the 63 Liberation Day celebration. Chief Minister Dr. Prabodh Sawant presented them with certificates of honor and financial assistance of Rs 10 lakh, acknowledging their immense sacrifice for the state's liberation. आमी पळयता की 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा गोंय मुक्त जालें आनी 450 वर्सांच्या पोर्तुगीज राजवटींतल्यान गोंय मुक्त करपाक ज्या ज्या हुतात्म्यांनी बलिदान दिलें अशे 74 हुतात्मे आमी आयडेंटिफायड केले. हूज हू ह्या बुकाच्या निमित्तात परत परत गोंयच्या लोकांच्या मुखार हाडप हें आमी सातत्यान सरकाराचें कर्तव्य समजलें आनी सदोदीत हें लोकांच्या मुखार हाडिल्लें. आमी आयज पर्यंत गेल्या 63 वर्सांक आयकताले की गोंय मुक्ती संग्रामात सगळ्यात पयलो हुतात्मो बाळाराया मापारी अस्नोडच्या बस स्टँडाच्या फुडल्यान तांचो पुतळो हो सदोदीत आमी सगळे जाण पळयताले. पण तांची धूव ही एकाकी रावता, हिका केन्नाच तिजोय सन्मान केन्ना जावंक नाशिल्लो. ओके, ती खंय रावता, कितें रावता हें आमकां कोणाक खबर नाशिल्लें. शेषनाथ वाडेकर हांची काणी आमकां खबर नाशिल्ली आनी हिरवी गुरुजींचें म्हणजे ज्यांच्यांनी महाराष्ट्र कर्नाटक हांगासरूय येवन ह्या गोंयच्या मुक्ती संग्रामात 1954 ते 1961 पर्यंत ज्यांच्यांनी वांटो घेतलो. गोंयांतले फ्रिडम फायटर आसात, बट गोंया भायले अशे कितलेशेच फ्रिडम फायटर्स आशिल्ले ज्यांच्यांनी वांटो घेतलो. तांकां खरें म्हटल्यार ते हुतात्मे जावन गेले. तांच्या फॅमिलीक अल्प काळ अशी थोड्याच जाणांक पेन्शन मेळ्ळी, थोड्या जाणांक तर पेन्शनूय मेळोंक ना. ह्या 74 पैकी खूब कमी लोकांक खरें म्हणजे सरकारी नोकरी मेळ्ळ्या. तांच्या भुरग्यांची तुमी जर पळयशात जाल्यार ह्या सगळ्यांची एज तशी पळोवंक वचत जाल्यार तेन्नाच्या सरकारात तांकां नोकऱ्योय दिवंक ना, म्हणून तांकां नोकरी मेळूंक ना आनी तांकां एकंदर खऱ्या अर्थात तांचे पेरंट्स जे सॅक्रिफायस केलें त्या सॅक्रिफायस तांकां कसलोच बेनिफीट जावंक ना. पण गोंय सरकाराक मुक्ती दिवपा खातीर त्या 74 हुतात्म्याचो सगळ्यात व्हडलो वांटो आशिल्लो. ताज्या उपरांतचे सगळे फ्रिडम फायटर्स हांच्या भुरग्यांक आमी 100% नोकऱ्यो तरी दिवपाक शकले. पण गव्हर्मेंटाच्या पॉलिसी प्रमाणे फर्स्ट जनरेशनच्याच भुरग्यांक आमी नोकरी दिताले आनी तेजोच आस्पाव म्हणून फर्स्ट जनरेशनच्या भुरग्यांक नोकरी मेळ्ळी. हातूंतले ज्यांची आतां सगळ्यांची नांवां घेतली तेतूंत पयले हुतात्मे जावपी बाळाराया मापारी हांची आयज धूव आमच्या मुखार आसा. म्हाका खूब बरें दिसता गोंय सरकारचो मुखेलमंत्री ह्या नात्यान आमी तांकां आयडेंटिफाय करून त्यो आसा थंय तांकां कळयल्यो आनी मुजरत ती आयज हांगासर हजर रावली. खरोखरूच एक मनाक खोस भोगता, मनाक धासूच भोगता. तेज्या पूर्ण 5 वर्साच्या कार्यकाळींतलो सगळ्यात व्हडलो आनी बरो कार्यक्रम जर खंयचो आसत जाल्यार तो आयचो आसतलो, जो एक खरोखरूच मनाक एक आनंद दिवन वता. मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत सुद्दां ह्या राज्याचो 63 वर्सां उपरांत ज्या हुतात्म्याक याद करून तांचें स्मरण करून आमी गोंयकारांच्या सगळ्यांच्या मार्फत तांच्या मुखार नतमस्तक जावपाची ही वेळ आशिल्ली. घडये 74 नासत, बट त्या 15 जाणांक आयडेंटिफाय करून तरी आज समेस्त गोंयकारांच्या वतीन तांचो भोवमान हो करपाक मेळप ही खरोखरूच म्हाका व्हड गजाल आसा. हें डिसिजन खरें म्हणजे आमी 2022 घेतलेलें. कर्नल बेनीपाल सिंग हे पत्रादेवीच्या त्या 15 ऑगस्ट 1955 पयल्या पोर्तुगीजांनी जो गोळीबार केलो तातूंतल्यान सगळ्यात पयली गोळी लागपी हे 22 वर्साचे तरूण कर्नल बेनीपाल सिंग आशिल्ले. त्या कर्नल बेनीपाल सिंगाची ती वीर पत्नी वीर माता आयजूय हयात आसा. ती केन्ना तरी वाट पळयताली की हय गोंयांतल्यान काय तिका आमी पेन्शन दिवंक ना, गोंय सरकारान कारण गोंया भायर आशिल्ल्या लोकांक पेन्शन दिवंक ना, केंद्र सरकाराची कितें तरी पेन्शन तिका मेळटा आसतली, बट गोंय सरकारांतलो कसलोच बेनिफीट तिकाय मेळूंक नाशिल्लो. म्हाका अभिमान आसा की 22 सप्टेंबर 2022 ह्या दिसा तिच्या घरा कडेन वचून त्या वीर मातेचो सन्मान करपाचो योग म्हाका आयलो आनी जी भावना जी ताच्या दोळ्यांत हांवें पळयली तो म्हाज्या खातीर न विसरणारो क्षण आशिल्लो. खरोखरूच आज परत एकदा हांव त्या वीर मातेक जी कर्नल बेनीपाल सिंग हांची वीर पत्नी आसा तांकां याद करता. बसवराज हुडगी हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार मूळ कर्नाटकांतले. खरें बरेचशे फावटी आमकां दिसता की गोंय मुक्ती हय आमकां जरी म्हणटा की आमी पोर्तुगीजांतल्या जुल्मी राजवटींतल्यान विजय ऑपरेशनांतल्यान आमकां विजय मेळ्ळा, बट तें विजय ऑपरेशन जावपाक चक्क 14 वर्सां लागली. म्हणजे तेन्ना आशिल्ल्या त्या काँग्रेसच्या सरकाराक गोंय मुक्त करपा खातीर आनी विजय ऑपरेशन घडोवपा खातीर जर पार कोणी पाडलें आसत जाल्यार ह्या 74 हुतात्म्यांनी ज्यांच्यांनी कंटिन्युअसली आमी पळयता की 1947 पासून भारत मुक्त जालो
बट गोंय मुक्त जावचें म्हणून 74 बलिदान दिवचें पडलें. खरें म्हणजे तेन्नाच्या सरकाराक हे जर 1947 जर आमकां मुक्ती मेळिल्ली जाल्यार हे 74 हुतात्मे जावचे नाशिल्ले. म्हणजे हे जर जावपा खातीर तांकां हुतात्मे जावन आमकां तब्बल 14 वर्सांनी म्हणजे तेन्नाच्या विजय ऑपरेशन घडोवन हाडचें पडलें. तातूंतलोच एक बसवराज हुडगी तांचोय पूत आज तेकाय दिसता की 63 वर्सां उपरांत आमी कसलीच पेन्शन किंवा कसलोच जॉब ताज्या फॅमिलीक केन्ना दिवंक नाशिल्ले. फक्त केन्ना तरी आमी फक्त याद करताले. आज परत एकदां ते आमच्या मुखार आसा. मनाक खूब खोस भोगता की ते स्वताहून हांगासर आयले. मी आपलं खूब खूब अभिनंदन करतो. आपण मुद्दामून ह्या ठिकाणी आज आलात. शेषनाथ वाडेकर हांची तर काणी आतांच त्यांच्या नातवान तुमकां सांगली की ज्यांच्या पुराय फॅमिलीच्या बद्दल की हय हिस्ट्रीत बरयल्ल्या प्रमाणे तांकां अरेस्ट केली. अरेस्ट करून तांकां आग्वादच्या जेलींत घातले आणि त्यानंतर तांकां मरण आयलें. बट ताज्या खातीर फक्त तिरंगो हिरवे गुरुजींच्या हातांतलो तिरंगो सकयल पडल्या उपरांत फुडें घेवन वचून परत तीच लढाई तशीच चालू उरची म्हणून तेरेखोलच्या त्या स्मारकाचेर आयजूय बी म्हणजे आमी शेषनाथ वाडेकर आनी हिरवे गुरुजींचे स्मारक 60 वर्सां उपरांत तयार करपाचो योग हो म्हज्याच सरकाराच्या कार्यकाळांत आयलो. हे म्हजें भाग्य समजता हांव. ती याद हाज्या पयलीं जावं नाशिल्ली. आज परत एकदां शेषनाथ वाडेकर हांकां आपण ह्या ठिकाणी मुद्दामून आलात आनी त्यासाठी खूब खूब धन्यवाद. तुळशीदास बाळकृष्ण हिरवे म्हणजेच हिरवे गुरुजी. हिरवे गुरुजींच्या बद्दल तांच्या पुतात सगळी स्टोरी काणी आमकां सांगली आणि न चुकता आमी पळयता की 19 डिसेंबराक हिरवे गुरुजींचे पूत तांचो नातू हो गोंयच्या फ्रिडम गोंयच्या ह्या मुक्ती संग्रामात वांटो घेवपा खातीर मुद्दाम येता. खरें म्हणजे अभिमानाची गजाल आसा. आमच्या मुखार उलयता आसतना दाद देसाय जे आमचे फ्रिडम फायटर एसोसिएशनचे अध्यक्ष आहा तांच्यांनी सांगलें की खरें गोंयांतले कितलेशेच फ्रिडम फायटर्स ज्यांच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो बट ते चुकूनय सुद्दां 15 ऑगस्ट किंवा 19 डिसेंबराक उपस्थित रावना. शेषनाथ वाडेकर हांचे नातू आनी हिरवे गुरुजी हांचे पूत आनी नातू न चुकता गोंय भायरच्यान हांगासर येता. तांकां अभिमान आसा. खरें नोकरी घेतलेल्यांकूय हो अभिमान आसपाक जाय आशिल्लो. तांच्यांनी 19 डिसेंबर आनी 15 ऑगस्ट ह्या दिसा हय आमच्या दिल्ल्या जाणट्यांनी दिल्ल्या बलिदाना खातीर आमकां ही नोकरी मेळ्ळी म्हणून तेंच्यांनी उपस्थित रावप हें गरजेचें आशिल्लें. हांव हिरवे गुरुजी हांच्याय बी फॅमिलीचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. बाबुराव केशव थोरात हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार चंद्रपूर डिस्ट्रिक्ट चांदा महाराष्ट्रा हांगासरले तेय बी तांचा आज तांचो कोण हांगासर येवंक ना बट तांचोय बी लिगल हेड्स फायंड आवट जाल्या उपरांत तांकांय बी हॉनर सर्टिफिकेट आनी 10 लाख रुपयाचो चेक हो दितले आमी.